प्रेस बी टू लॉर्ड जिजस क्रायस्ट आनी एक दीस दिला देवान ताका अर्गां दिवया तो कितें सांगूंक खुशी व्हरता ताच्या ताका समर्पण दिवया ती ताची खुशी तो कळीत करतलो कित्याक आमी आमचे स्थिती कितेंच न्हय म्हणटा देवाचे उतार तुमी असो मात्र आमी संपूर्ण जावंक शकता तर ह्या वेळार देवान आनी एक व्हरतो वेळ दिला आमकां ताका आयकूंक आनी ताका समजूंक वय जायत तो कालतावन देव ह्या विशयान तो उलोवन आसा कित्याक म्हणून कळयत ना ताची महिमा परगट जायची जायत्या लोकांची दांपण ते उक्ते जाय जाय म्हणून देवाची खुशी तर आयच्या दिसा आणखी वर्त्या रितीन देवान आमकां समजयत आसतना आमी ताचे कडेन मागची गरज मोगाचे न्हू कित्याक ते आमची जाणवाय भितर वचून दिसून तुजी उतरां वय खंयच्या मनशाच्या न्ही केवल देवाच्या त्या महिमे खातीर ताचे वर्ती कृत्य तो कितें घासूंक खुशी व्हरता तें कळचे खातीर वय केवल बवर्त मारिफत मात्र जे क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी देवाची भुरगीं म्हणटा तर त्या देवाची भुरगीं जावच्या खातीर देवान वेंचून काडली रीत कितें आसा ती समजून घेवची आनी ताची भुरगीं जाल्या उपरांत ताणें वचचें तें वर्ती आशिर्वाद आमी समजून घेवचें आयचे इल्लेशें आमकां समजूंक तो सोम्यान आमकां आदार दी जाय कित्याक जायते कितें देव खुशी व्हरता तें गुंडायतावन समजूंक मनशा वरवीं साध्य ना मोगाचें न्हू देवान खुशी वेल्यार मात्र कशें तें परवाचें काळीज धरून जालें म्हणटा तें खरगां जाल्या उपरांत ताणें तांकां सोडून दिलें तर आमी कितेंच करूंक शकना आमी धरून रावचें नाका त्या परवा बरी शिकोवण्यो जाल्यो खरगां जालीं आज तर आनीक आतां सोमी सांगूंक कितें खुशी व्हरता तें आमी आयकूंक आमकां समर्पण दिया आनी ताच्या त्या महिमेंत भागीदार जावचे खातीर आमकां तयार करया लूक चॅप्टर 7:29-32 अशें घडता पळया कितें घडता म्हणून कित्याक ह्या संवसारांत आज काल कितें घडता की पळया लूक चॅप्टर 7:29-32 पर्यंत आमी वचया सगळ्या लोकांना जुवांची शिकवणू आयकल्या जेजू म्हणटा आयकली तांणी आनी सुंकगरांनी सयत देवाचे कुशेक खाल जावन ताचे लागचें स्नान घेतलें कोणें घेतलें सगळ्या लोकांनी घेतलें आनी सुंकागार बारीक कश्ट आयकूंक कित्याक तांणी करचें तो अन्याय आनी त्या वेळार कितें लोकां कडेन जावन गेजे ताचे न्ही व्हरत्या रितीन ते सट्टीक घेतले कित्याक जेजू सांगता कितें घेवंक आसा तें मात्र घेया म्हणून जावन कितें जाता जुवांवूय सांगता आनी जेजूय सांगता तर तें म्हणटा पूण फरिसेवांनी आनी शास्त्रांनी जुवांव लागचें स्नान घेवंक इन्कार केल्ल्यान कोण आसता विरोधी कोण शिकल्यात शास्त्रीय आसात परिसेव आसात रीत आपणाच्यो रिती पाळटात त्यो जावन आसा परिसेव कोण शिकून जणवाये जोडल्या ते जावन आसात शास्त्री तांणी घेवंक तयार ना मोगाचें देखून काल्यार म्हणटा पूण परिसेवांनी आनी शास्त्रांनी जुवांव लागचें स्नान घेवंक इन्कार केल्ल्यान आपल्या विशयांतली देवाची मांडावळ तांणी निर्फळ केली देवाची एक मांडावळ आसली तांच्या विशयान ती तांणी निर्फळ केली देखून तितले कठोर शब्दान जेजू तांचो मोग करतलो शास्त्रांचो आनी परिसेवांचो पूण सांगता तुमी आग्याच्या पिल्यान म्हणटा जुवांव आनी जेजू म्हणटा काल्यार म्हणटा तशेंच म्हणटा तुमी कोणाचे सैतानाची पिळगी म्हणटा हे कडेन तुमी आयकूंक तयार नात वय कितल्या कठोर शब्दांनी जेजू उलयता कित्याक कठोर शब्दांनी त्या दाळा म्हणी मोळ न्ही म्हणून मोगाचें तांचे वयर मोग ताका आसलो तांणी बचाव जायचे म्हणून ताका कशी आसली पूण कितें करचें आमच्या कठोरपणान आमी तें वगडावन काणी घेता तर काल्यार म्हणटा मुखार तर ह्या कालाच्या मनशाक कोणाक म्हणून सरी करूं कोणा सारकें तें म्हणयेत पेंटयेंत बसून एकामेकाक उलो करन हे परी सांगतल्या भुरग्या बरी तें म्हणयेत आमी तुमकां पिर्लूक वाजयली तरी तुमी नासली ना पिर्लूक कितें जालां म्हळ्यार आमी पळय आतां बँड वाजयता जायते कडेन कित्याक म्हळ्यार ते नासून दिता म्हणून बँड वाजयतात नासोंक नात कित्याक म्हळ्यार तें बँडाचे ताळ आसा पळय मनांत वचूना देखून ते बँड नासना म्हळ्यार देवाच्या उतरांची सकत मनांत वचूना देखून ते तांणी घेवना म्हणलें तें करता आनी मुखार कितें सांगता आमी तुमकां दुखाची गितां गायलीं ओके हांकां काय संतोश भोगूंक नाका आसतलो काय दुखांत आसा देखून दुखाची गितां गायलीं तरी तुमी रडल्या नात खालें रडल्या नात ते अर्थ कित्याक तुमी पथकां तुमी रडली नात हें जावन आसा मोगाचें अर्थ पथकां तुमी रडल्या जाल्यार तुमची पथकां रडल्या जाल्यार तुमकां तो आनंद असो नासया म्हणून तुमी वळखून घेवना तें स्नान घेवचे आनी पयलीं तुमची पथकां वळखून घेवनात आनी तुमी स्नान घेतलो जाल्यार तुमकां तो आनंद तुमचे ते उबार येतो आनी तुमी नासतात आसल्यात कित्याक म्हळ्यार तो तुमचें तें पवित्र आत्मा काम करतो आनी जेजूची ती वर्ती कृपा तुमचेर वाळटी आसली देखून मोगाचें जायते शब्द वचून लोवन गेल्यार मुगदानात पूण तुमी आमी बसून त्या पवित्र आत्म्या मुखांत देवा तूं आमकां कळीत कर म्हण कितल्या वर्थ रितीन देव आमकां कळीत करचो ना
मोगाचें वय ही शास्त्री आनी त्या शिकोवणे काल जेजूक कालें तें आयकूंक नात मोगाचें जेजूक आयकूंक नात ह्या स्थानीक जिवाक आयकूंक नात ते कित्याक आमी कितें जोडलां तें तें म्हूण तांणी चिंतलें मोगाचें देखून गॅलेशियन चॅप्टर 3:27 कितें म्हणटा पळया आमकां आदल्या हप्त्यांत आमी आयकल्लें जावन आसा न्ही कशें तें नेसल्या विशयान आमी तेगलें आणकी उलोवंक आसा म्हणून देवान उलोवंक तेच विशयान देवान म्हाका सांगलें उलोवंक आसा म्हणून देखून तें नेसन पळया आमी कितें म्हणटा म्हणून गॅलेशियन चॅप्टर 3:27 गॅलेशियन चॅप्टर 3:27 आणकी देव तेत्तान आणकी उलोवंक खुशी व्हरता तर पळय हांगा पवित्राच्या एकवटांत देवाची भुरगीं 27 पवित्र स्नाना वरवीं क्रिस्ताच्या एकवटांक आयिल्लीं तुमी सगळीं क्रिस्ताक नेसल्यांत ते 26 जावन तशें निसायकी तुमी समेस्त भावार्थ मारिफात जेरू क्रिस्ताच्या एकवटांत देवाची भुरगीं हांगा पळया आमी देवाची भुरगीं कशीं न्हिजवणी भावार्थ मारिफात मात्र जर तर आमकां जेरू क्रिस्ताचेर भावार्थ आसा तस्सू हें म्हणून पळय कालें भावार्थ तें मुखार आमी आयकुया पूण जेरू क्रिस्ताचेर आमकां भावार्थ आसा तर कळ्ळें पवित्र स्नाना वरवीं मात्र क्रिस्ताच्या एकवटांत आयिल्लीं तुमी सगळीं क्रिस्ताक नेसल्यात पवित्र स्नाना वरवीं मात्र क्रिस्ताच्या एकवटांत आयिल्लीं तुमी क्रिस्ताक नेसल्यात क्रिस्ताक नेसत जाल्यार कालें करीचे पवित्र स्नान घेयचें म्हणटा हांगा हांवें सांगूं ना देवाचें उतर पळया मोगाचें क्रिस्ताक नेसाचंय क्रिस्ताक नेसनासतना कांयच काम जायना मोगाचें जाता सगळ्याक वचून वचून पळय ह्या देवाची खुशी तें गोतून आमकां कळीत आसा कालें म्हणून पूण देवाच्या उतरां प्रकार आमी हांगा पळयत आसतना पवित्र स्नाना वरवीं क्रिस्ताच्या एकवटांत आयिल्लीं तुमी सगळीं क्रिस्ताक नेसल्यात हातून पयलें कालें देवाची भुरगीं कशी क्रिस्ता मारिफात मात्र तुमी देवाची भुरगीं तर देवाची भुरगीं जाय जाल्यार तुमी क्रिस्ताक नेसूंक जाय समजता क्रिस्ताक नेसनासतना देवाची भुरगीं जाय ना साध्य ना देखून तें सांगात घाला उतर 26 आनी 27 क्रिस्ताच्या एकवटांत आयिल्लीं तुमी येजे क्रिस्ताच्या क्रिस्ताच्या एकवटांत आयिल्ल्या म्हण दाखोवंक कालें करीजे पवित्र स्नान घेजे म्हळ्यार ताका नेसा जाय ताका नेसल्यार मात्र देवाचीं भुरगीं जातात म्हणटा देवाचें सीदा देव उलयला न्ही हांगा आयकता आमकां समजता नातल्यार गायलें तुमी नासोंक नात आनी हें केलें तुमी रडोवंक नात म्हणटा तशें जावंक नजो मोगाचें देखून कालें म्हणटा देखून मुखार आमी पळय भावार्थ मारिफात म्हणटा आसतना कशें भावार्थ म्हळ्यार कितें दिसना त्या सांगता तें पळय तें आमी वाचया इब्रू चॅप्टर 11 1 सांगता पळय 1 आनी 2 आयकुया इब्रू चॅप्टर 11 1 and 2 इब्राहिमांक बरयल्लें पत्र अध्याय 11 1 आनी 2 भावार्थ म्हळ्यार आमी बरवसून आसाव त्या संगतीचो थारो आनी आमकां दिसना त्या संगती विशयान आमकां आसा ती खात्री म्हळ्यार आमकां तें दिसना भावार्थ म्हळ्यार पूण आमी बरोवसून आसाव जेजू क्रिस्त आयला मेला आनी तो जिवंत जाला म्हजे खातीर तर हें कशें संपूर्ण जाता मुखार आमी पळोवया दिसना त्या संगती विशयान आसा ती खात्री आसूंक जाय भावार्थ म्हळ्यार आमकां खात्री आसूंक जाय वय तशें जालां म्हणल्यार खात्री आसूंक जाय वया जालां म्हणून नातल्यार आमी तें खाली खात्री ना जाल्यार आमी परतून दुसऱ्यान तें गुंतो म्हळ्यार देव न्हय जाल्यार तें अन्न देवा तें गुंतो आनी काय म्हणटा भावार्थ वरवीं आमचे पुर्वज देवाक मानवाल्ले आतां पुर्वज कशें मानवाल्ले आतां अब्राहम कसो मानवालो उरले भावार्था विशयान इतलें बरयलां न्हय हांगा हांव न्ही सुरू जाता इकरांत फुल्ल वाचल्यार आमकां समजता ते कसो तांचो भावार्थ की म्हणून त्या भावार्थ वरवीं मात्र म्हणटा न्ही भावार्थ वरवीं आमचे पुर्वज देवाक मानवाले ते दळास ते भावार्थ आनी मानवाला तर आमच्या भितर पवित्र स्नान आसता पवित्र आत्मा आसतना कितल्या वर्ता रितीन आमी देवाक तो भावार्थान स्विकार करूंक जाय मोगाचें देखून आमी पळोवया रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 आनी 10 भावार्थ म्हळ्यार कशें म्हणून आमी पळोवया कित्याक भावार्थ मारिफात मात्र जेजू क्रिस्ताक आमी हें म्हणटा न्ही देखून ते भावार्थ कशें एकवटान क्रिस्ताच्या एकवटान आमी आयिल्लीं भावार्थ मारिफात मात्र म्हणटा देखून तें भावार्था विशयान आमी परतून हांगा इल्लें आयकुया रोमन्स चॅप्टर 10 कशें गे म्हणून रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 10 ओळ 9 आनी 9 तावन 11 पर्यंत जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वोंटांनी तूं परगट उरसाशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हणून तुज्या काळजांत सत्मानशी जाल्यार तुका सोडवण मेळटली हांगा पळय आमी देव तोंडांत उसारूंक जाय काय म्हणून
जेजूस सोमी म्हणून आतां पयलीं सांगलां केदाळा उसारूंक जाय पळय स्नान काण घेताना उसारूंक जाय म्हूण सांगलां आनी तशेंच हर एका घडये आमी उसारूंक जाय नातल्यार आमकां तें उडास विसरची चान्स आसा कित्याक देंवचार आमकां ते मोबायलाचेर सगळो वेळ बिजी घालून दवरता आनी आमी जेजूस सोमी म्हणून उसारूंक आमी जायते फावटी फाटीं सरता मोगाच्यान देखून जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तूं परगट उशाशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हणून तुज्या काळजांत सतमानशी जाल्यार तुका सोडवण मेळटा सोडवण मेळ्ळा जाल्यार तोंडांत उसारूंक जाय काळजांत सत म्हणूंक जाय तर कित्याक दावतार अशें म्हणटा कित्याक काळजाचे भवर्तद्वारे काळजांत काडलें आसा भवर्त आसा भवर्तद्वारे तुका देवाचें नितीवंतपण मेळटा नितीवंत जायनासतना कोणूच सर्गीचेर आसा कसो नितीवंताकच मात्र सर्गीचेर हें म्हणटा देखून नितीवंत म्हूण कशें कळटा काळजांतलो भवर्तद्वारे नितीद्वार तोंडांतले उसारणे तारण लाभता तारण कशें मेळ्ळें सोडवण कशी मेळ्ळी उसारल्या द्वारे जेजूस सोमी म्हणून आनी काळजांत सत मानल्या वरवीं काल जालें कालें म्हणून भवर्तद्वारे ताका नितीवंतपण कित्याक काळजाचे भवर्त काळजांत भवर्त आसा तें देखून काळजांत भवर्त कालें आमकां कितें भवर्त आसा तें जेजूस सोमी म्हणून आमी एक रामेश्वर तेका पवित्र पुस्तक म्हणटा ताका सत मानतलो कोणूच लजेक पोटचो ना जर ताका सत मानताय जेजू क्रिस्ताक तूं कशेंच कधीच लजेक पोटचो ना हांगा आमी अशें उलयतना या कशें बायलां चलता आसतना आमकां जायते लजे घालतात घालून दिता लजेन आमकां कितें संवसार मानाचें म्हूण लेखता देव तें नीच म्हूण लेखता गे आनी संवसार कितें नीच म्हूण लेखता म्हळ्यार देव तें व्हरता म्हूण लेखता म्हाका देखून आमी संवसार कितें नीच म्हूण लेखता आमी तें करता आसतना देव आमकां व्हरता म्हूण लेखता संवसाराच्या उद्दिश्टान आमकां मान मेळचो नाका बदनाम जाल्यार येवनी आमकां अशीक म्हळ्यार येवनी आमी बुरशे म्हळ्यार येवनी ते पतकी म्हळ्यार येवनी देव आमकां उंच उबारचें काम ताचें कित्याक आमी भवर्त स्विकार केला बायलांन दिसची गरज ना बायलांन दाखोवची गरज ना ताका कळीत आसा तो पळयता अंतस्कर्ण आनी मोना पळोवचो देव म्हणटा तो बायलान न्हय देखून बायल्यान आमी कोणाक बरें दिसता ताका बरें दिसना उलयनासतना रावचें ना ताका बरें दिसता ह्या दिसाना तें पळोवता देवाक बरें दिसता जाल्यार तें उलय कठोर शब्दान उलयलो न्ही जेजू तशें कठोर शब्दान उलयचें पडटा हेजो मेसो दिवंक ना कठोर शब्द येतात पूण उलोवंक सोमी तो पळयतात आमकां अंतर कालें म्हणटा एक स्वनियंत्रीत करता देखून देवाक हर गांव मोगाचें स्वनियंत्रीत कसो होच मोग ताणें आमकां दिला देखून रोमाकारांक बरयल्लें पत्र आमी 4 आनी 5 आतां देखून हें अशें भवर्त कित्याक व्हरतो तो देखून तो भवर्त कितें म्हण आमी पळय जाल्यार रोमन्स चॅप्टर 6 4 आनी 5 थंय इल्लेशें फाटीं काडल्यार रोमन्स 6 4 आनी 5 प्रेज बी लॉर्ड जीसस क्रायस्ट तशें आसता बापाचे महिमे भरीत सक्तेन क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयल्लो तेच परी आमी नव्या जिवितांत चलचे खातीर आमच्या पवित्र स्नाना मार्फत आमकां क्रिस्त सवें नेके पिल्यांत भवर्त कालें तोच भवर्त कसो जाता क्रिस्त सवें नेके पिल्यांत आनी ताच्या मरणांत वांटेली केल्यांत आतां पळया भवर्त कितें म्हळ्यार जेजू मेला आनी जिवन जाला म्हूण समजूचे खातीर आमी त्या पवित्र स्नाना मुखांतर आमकां मरयता अकस्मात जेजू जिवन जाला आमी कशें आमकां धैर्य येता जायते कितें पवित्र स्नान काडटा तें बरोवसो येवना की जेजू जिवन जाला म्हूण देखून ते पवित्र स्नान काडूंक भियेतात ह्या पवित्र स्नान घालना म्हळ्यार हांव मरता म्हूण हांवें दाखोवचें हांवें म्हाका मरोंक जाय जिवंत उठोवचें काम ताचें कित्याक आमचे वरवीं तें जायना देखून त्या भवर्तान तूं जर तर पवित्र स्नान काण घेताय तर कितें म्हणटा हांगा पळया परतून म्हणया तर आयकुया तशें आसता बापाचे महिमेन सक्तेन क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो तेच परी सक्तेन भोयत उठयलो की ना तेच परी आमी नव्या जिवितान चलचे खातीर आमी नव्या जिवितान चलचे खातीर आमच्या पवित्र स्नाना मार्फत कोणें दिल्लो न्ही हांवें ते कुशी वरीचे आमच्या पवित्र स्नाना मार्फत आमकां क्रिस्ता सवें नेके पिल्यांत आमी क्रिस्ता सवें नेके पिल्यांत जाल्यार आनी ताच्या मरणांत वांटेली केल्यांत ताच्या मरणांत आमी वांटेली केल्या उदकांत आमी बुडटा आसतना ताच्या मरणांत आमी ताका वांटेली केल्या कित्याक तो मेलो तशें ताचे सवें एक जावन त्या मेल्ल्यांत आमी एक जाल्यार मात्र आमी जिवन रावूं मेल्ल्यांत आमी ताचें तें एक जायना जाल्यार जायना म्हाका मेल्ल्यांत आमी एक जाय जाल्यार त्या पवित्र स्नान गेल्ल्यान मात्र आमी एक जावन आमी मरूं जाल्यार ताच्या जिवंतपणान ती आमी भागीदार जातल्या नातल्या जिवंतपणान भागीदार जावन पडना हांव म्हणना म्हाका देवाच्या उतरां व्हरतें मोल दिया रोमन्स चॅप्टर 6 4 आनी 5 इतल्या गुंडायेन सांगता मरणाचें इतलें इम्पोर्टंट आसा कित्याक आमी पळयता तें नेसान कित्याक पळय इल्लें सोय आसा
पत्की कुडीचो नाश करचे खातीर आनी ह्या फुडा आमी पथकाचे गुलाम जायना जावचे खातीर आमचे आदले सैम क्रिस्त सांगाता आमी कुर्सायला म्हणून आमी जाणाव. आदले सैम कितें आसले पळय क्रिस्ता सवय आमी कुर्सायला म्हणून आमी जाणाव. कित्याक देखून आमी त्याचे सवय मरता मगोच्या कुर्सायचे. आमचे आदले सैम कुर्सायना जाल्यार जायना. तेच आमचे देश जाल्यार जायना. आदले सैम कुर्साय ते दिसता पळय की तेंकां हाली च्या काल्यान म्हणटात ती सावळी मात पयलींच्याची. पयलींचे सैम कुर्सायला. आतां बोक्सूंक रेखलेचो मोग करूंक तो शिकयता. तो खरो मोग देवाचो अनुभव करूंक तो शिकयता. तसो जावन आसा खरो अनुभव ताचे ते देखून कशें आमी आदल्या हातून आयकलें न्ही की तो वेचीक पूत ताणें परिवर्तन जालो. ताचें मन बदलिल्लें. आमी मन बदलयत आसतना आमी पळयतान घेयसय तो दांतलो खंयच्यानलो तो त्या दुकरांच्या हाच्यातावन भायर आयलो. कालें खावन आलें तें ताणें सोडलें. आमी संवसारचें खावचें सोडता आनी त्या संवसारांतल्यान भायर येता. ते संवसार जाता केल्यार कुश्ट त्या हातून आसलो त्या कुश्ट हातून आसलो त्या कुसुल्ल्यान तें घालतात पळय दुकरान तातून आसलो. थंय जावन भायर आयलो. म्हजो बापाच्या घरा जायतें आसा. थंय कोण पूत म्हणटा थंय म्हजे कामाचे सैत कितले दोतोर खावन जेवन आसात. ताका दिसलें त्या दळा आनी ताणें मन परिवर्तन वयता आसतना ताका केलें त्या बापायन ताका ताका दोगलो नेसया म्हणटा. तसो दोगलो जावन आसा जेजू क्रिस्त. आमी केदाळा ते वळखून ते पळयताना घेतात तो दोगलो म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताक नेसल्या म्हळ्यार तो दोगलो आमकां नेसयता. बाप नेसयता म्हणटा सेवकांक म्हळ्यार देवदूतांक सांगता वसा ताका बऱ्यांतलो बरो दोगलो नेसया. कित्याक तो आज मेला पळयसतना तो पळयसतना येता आसतना क्रिस्ताक आमी नेसल्या म्हळ्यार तो येवन नेसयतात आमकां. आनी आमच्या बोटाक मोदी घालतात म्हळ्यार एक हक भांगाराचे मोदी घालतात. म्हळ्यार तूं म्हाका मोलादीक म्हणजे देव दाखयता. मोलादीक भांगाराची मोदी घालतात. ही काजाराची देव घालची मोदी दुसरी आसा ती घालता. आनी काय म्हणटा मोचे ताका घाला म्हणटा. घालें ते मोचे तेच सुवार्ता परगट करूंक अशी ती सकत ती मोचे जावन आसा. आमी वाचता न्हय कितले फावटी आमी जाणा आसा कोणाक कितें आसा पळय की म्हाका कोण देवा थंय येयल्या ताका कळचे खातीर मात्र हें आनी ते आनी गुन्यांव वचून तुमी वाचयचे तुमी समजायचे आमकां समजूं येता पळय तुमचे कडेन मागून सांगा सोम्या म्हाका कळीत जावंक जाय तें वरस तें दायज जोडूंक जाय म्हणून तें दायज देव दिता मोगाचें देखून ते पळय ते नेसता ते आमी आतां पळय देखून पळय आमी पयलें पळय त्या दाळार जे आमी पळय स्नान घेता आसतना कालें म्हळें ओ म्हजो मोगाचो पूत आदल्या आयकलें आमी म्हणजे उलयलो ओ म्हजो मोगाचो पूत ओ म्हाका मानवाला. तर आमी पळयसतना घेता देव जुकाले म्हणटा ओ म्हाका मानवाला. कित्याक परिवर्तन जालो तो हें वेचीक पूत तशें त्या दाळा आमी परिवर्तन जाता आसतना ओ म्हजो मोगाचो पूत म्हणटा. आनी एक कडेन म्हणटा मोगाचो पूत म्हणून केदाळा म्हणटा पळया आमकां मोगाचो पूत म्हणून पळय एक कडेन आयकलें मोगाचो पूत म्हणटा काल्याक आमी पळयसतना घेता आसतना आनी एक कडेन मोगाचो पूत म्हणटा मोगाचें नांव केदाळा. पयलें तें बुडता आसतना आमकां परिवर्तन करता आसतना आनी एक आमी उठता आसतना आमी उठता आसतना कालें गेलां आमी जेजूक नेसल्या गिना आतां आयकलें गिना आमी क्रिस्ताचे आयिल्ली क्रिस्ता थंय आयिल्ले तुमी ताका नेसलेत पळयसतना मुखांत ताका नेसल्यात म्हणटा न्ही पळयसतना मुखार पयलें मेल्लें हांव जाल्यार पयलें उठून येता आसतना पयलें जे म्हणटा आतां आनी एक जाल्यार म्हणटा न्हेसल्या वेळार म्हणटा न्ही तें पळय न्हेसनाच्या विशयान आमी आनी गुंडाळ्या इल्लेशें गुंडाळ्या देवान म्हणलें की तें इल्लेशें कळीत कर ना जाल्यार समजूंचें ना म्हणून देखून पळया तें शुभ्र सुबीत धवें वस्त्र पळोवन देव कितें म्हणटा पळया तें देवान म्हणटा आसतना कशें तें शुभ्र धवें वस्त्र पळया मार्क चॅप्टर 9 2 to 8 मिसर मार्क चॅप्टर 9 वर्स मार्काचो सुवर्तमान अध्याय 9 2 to 6 दिसांपरांत जेजू पेद्रोक जाकोबाक आनी जुवांक आपल्या सांगाता घेवन एका उबार दोंगरार वरे विंगड सुवार्थेर आपणाक आपोवन व्हरून गेलो. थंय तांचे मुखार तो रुपांतर जालो. ताचें आंग वस्तूर इतलें जळजळीत धवें जालें की जेजू न्हेसले आमी काल्यार जावं तितलें धवें शुभ्र मोगाचें न्हू पळया ताचें आंग वस्तू इतलें जळजळीत धवें जालें की पळयसतना मुखार तशें धवें कान आमकां देव दिता. संवसाराच्या खंयच्याय दोनकाराक तशें करूंक असाध्य जाता की मनशा वरवीं साध्य ना आमकां धुवन नितळ करचें देवान थंय कोण म्हणटा मनशाक वरवीं दोनकाराक समज जायना म्हणटा तशें धवें करचें देवाक मात्र साध्य देखून तें वस्तूर पवित्र म्हणलें तें वस्तूर त्या देवदूता मुखांतर देव आमकां नेसयतलो मोगाचें त्या सेवका मुखांतर देखून नेसयता आसतना दोन जालें की करूंक नासा कित्याक धवें जालें की कित्याक इतलें धवें तें
कित्याक इतलें दुयेंत म्हणटा. आनी मोयजेन येयले ताचे लागीं उलोवन आसले. मोयजेन येयले जे कोण मुगोचें ताचे विशयी उलोवंक गेल्यार आनकी मस्त आसा. तांकां दिसलें तांचे आसले दिसलें तांकां दिसलें तूं वळपेत्र जेजू लागीं म्हणलो मेस्त्री आमी हांगाच आसलें बरें. आमी 3 तंबू बांदया. एक तुका, एक मोयजेक, एक एलियाक. पळय तांकां मात तंबू दिता आमी भायर रावता. पळय तितलें बरें मन येता तितलें हातून तुमकां तंबू घालून दिता आमी कितलें कित्याक तुमी जावन आसात ते देवाचे विसरून काडले तुमकां तंबू घालून दिता पूण आमी ताका योग्य न्हय म्हूण दाखोवंक दिता देखून कितें मुनशे म्हणून ताका कळोवंक ना त्या वेळार कितें मुनशे म्हूण कळोवंक ना तो कितें म्हळें तितलें ते भियान घबरले कित्याक तें सर्गींचें दृश्य मुगाचें न्हू जायते म्हणटा आमी सर्गार वचून आयल्या सर्गार वचून आयल्या युट्यूबार म्हण इतली शिकवण येता आमी सर्गार वचून आयल्या तशें पळयलें अशें पळयलें कालें पळयलें हांगा म्हणटात काले हांगा संवसारांत ते देंवन येता पळयलें हांकां इतलें घाबरलें म्हणटा आनी सांव पावल म्हणटा जालें म्हणटा ते विशयान म्हाका सांगूंक समज जायना म्हणटा आनी ते सर्गाक गेले म्हणटा सांगलें म्हणटात खंयच्या पुरांत बंद पासांत घालतात लोकांक कित्याक आमचे व्यू सोडून आमचे पयशे आमकां येवंक जाय तितलेंच पळया तें प्रमोशन हें पळय तांचें पळय हांव सर्गाक वचून आयली ताका पळयलें हाका पळयलें हाका पळयलें ताका पळयलें व्हरनूंक जायना म्हणटा मनशांचें देवाचे उतार देव सांव पावलो व्हरनूंक जायना तें कशें व्हरून दितात हांगा कळटा मुगाचें न्ही हें खोटेंपण म्हणून मनशाक सांपटुंचे खातीर थंयसर वचून हांगा वचून तो तें आलो हांगा येयलो ना हें पुरा देवाचे उतार देखून म्हणटा देवाचे उतार वाचता आसतना पळयतात म्हणून तुमकां कळीत करता म्हजें हर एक उतार कनेक्ट करता तो सारकें उलयता गी नांगी तुमकां सिदा दिसून येता आनी थंय रावाजे गी नाका गी थंय रावाजे गी धावाजे गी कसो झुजे धवलो न्ही त्या व्यभिचारान ते व्यभिचार देवाक सोडून अनेक देवाक आमी आयकून अनेक मनशाक देवाचे विरोध सोडून अनेक देवाचे विरोध म्हळ्यार तो जेजू वाचून पुरो पूण खरें न्ही तर तें व्यभिचार देवाचे उतार सांगता सत्यान सांगूंक कांय लज दिसना म्हाका कित्याक तो पळयतो उलयता आसतना कोणाचे मुखामळान पळय हें कळ्ळें निंदा करा मारा लगड काडा कांय तोंदरा ना तो जिवन तुटयतलो देखून वेळ उणें उणें जावन येता देखून मोगाचें जेजू येवन सो वेळ लागीं लागीं जावन येता आसा देखून ताच्या वेळा पयलें कोणाक विसरून काडनात आनी आमी थंय पावूंक आसा देखून कितें मनशें म्हणून ताका कळ्ळें ते भियान घबरले तितल्या एक कुपान तांचे दंपान घालें आनी कुपांत थावन एक ताळो आयलो कुपांत थावन खालें जालो ओ म्हजो मोगासो पूत पळया धवें वस्तूर तांबडें परजळीत वस्तूर मोगाचें न्हू जेजूक न्हेसलेल्या वेळार काल्या म्हणटा ओ म्हजो मोगासो पूत ताका तुमी आयका उपरांत तांणी सट्ट करून भोंवतणी पळयता जेजू एकलो शिवाय दुसरें कोणाकच ताणें सांगाता ताचे सांगाता तांकां दिसलें ना मोगाचें न्हू हो मोगाचो पूत म्हणून देव साक्ष दिता रुपांतर जाता आसतना तर आमकां मोगाचो पूत म्हणा जाल्यार ताका न्हेसूंक जाय ती न्हेसण मोगाचें न्हू वर्ती जावन आसा कित्याक आनकी जायते कडेन सांगता आमी आनिल्लेशें मुखार आयकुया कित्याक जायते कडेन दंपान आमकां उक्तें जावंक रेवल्युशनान परतून म्हणटा पळय रेवल्युशनान म्हणटा पळय रेवल्युशन 3:3 5-7 पळय 5-7 कितें म्हणटा Revelation chapter 3 and 5 Revelation last कसा रेवल्युशनाक पावना आमी देवा खरें प्रेज बी टू लॉर्ड जीजस क्रायस्ट तुमी हाची महिमा जावंक जाय आसतली त्या खातीर तो कितें म्हणटा आपलें रेवल्युशन चॅप्टर 3 जुवान केलें उगडापान 3:5 जायते वंत जातल्यांक हे परी धवी वस्तुरां न्हेसयतले कितें म्हणटात जायते वंत जाल्या आमच्या खोटेपणाचेर नाका आदल्या सायब नाका म्हणून असो पयस नान बुडोवन म्हाका लगड काडला मारला हांवें जेजू खातीर तो जेजू उठयता आसतना जायते वस्तांक ते न्हेसयल्लें वस्त्र सोंपलें ताका म्हणून म्हणटा जायते वंत जाल्ल्यांक हे परी धवी वस्त्रां न्हेसयतले आनी तांचें नांव जेतलेच्या पट्टेर तावन हांव केदींच पुसून काडचो ना पळय पयस नान गेले ताचें केदींच पुसून काडचो ना म्हणटा पूण पयलें घालें जायचें पयलें कितें केल्लें आसा तें पुरा नाका म्हूण चिंतूंक जाय आदलें सैब नाका आदलो मनीस नाका म्हणजे तें आसलो तो नाका वेचीक पुता बरी म्हणजे बापा तशें येतलो म्हणून तेचा बारदाळा बाप म्हणटा त्या दाळा न्हेसयता त्या दाळा मुदी घालता त्या दाळा मोचे दिता म्हज्या बापा आनी ताच्या दुतां समोर तो मुजो म्हणून हांव परगडतलो आमकां हांगा लज दिसता बापा वय पयस नान काण घेता ताच्या मुखार वचून कितें नाका गणा पुस्तकान सांगलां तर त्या दाळा म्हणटलो देव ताच्या मुखार म्हळ्यार जेजून तुमकां लज येता जाल्यार हांव थंय लज येतलो देखून हांगा म्हणटा पळया म्हज्या बापा आनी ताच्या बुद्धा समोर हांव म्हजो म्हणून हांव परगडतलो मुगाचें न्हू ताणें परगटी जाल्यार पयस नान घेवन आमी धैर्यान सांगूंक जाय आमकां लज दिसता देखून लिपोवन दोन तेच सभेंत एका सभेंत खंयच्या सभेंत आमी त्या लिपोवन बसता राबोवन बसता पळयतात म्हाका घेजय जाल्यार ताचें तें काम करी हेरांक तें कळीत करी जाल्यार तुमी मोगाचें पळयतात मागीर तें मागा आनी बायबल वाचा
जायतो काल बायबलांत वेळ काडा तेंत शिकून आयकनाकात हांव सर्गाक गेल्लो सर्गाक गेलें तें पळयलें हें पळयलें पुरो बरोवन गेल्यात म्हणटात 2000 वर्सां पयलें सांगिल्लें आतांच आसात आनी आतां तर 2000 वर्सां अखेरेच्या काळार देव कसो पास म्हणटा पळय तुमच्या आमच्या घरा भितर येवन आमच्या खाबे भितर येवन आमच्या हर एक कडेन तो येवन ताची पाळां हें करता सत खंय आसा पळय तें चिड्डोवंक पळयता तो त्या रितीन चिड्डोवंक पळयता म्हाका सताक जीक आसा जेजूकच मारूंक पळयलें की देवाची पुताकत सत सांगता आसतना तर आमकां सोडटा की म्हाका ते काल्यार म्हाका तर बेलझबूल म्हळ्यार ताच्या घराक कितें म्हणटा देवाच्या उतार न्ही देखून पळया देखून तो पवित्र स्नान घेता आसतना त्या भवार्थद्वारे देवाची भुरकीं म्हणटात न्ही देखून एक कूड जाता म्हणटा त्या हाचे मुखांतर आमी त्या भरोशांत एक मन जाता एक कूड जाता म्हणटा देवाचे उतार देखून त्या भरोशान आमी येयच मुगाचे न्हू देखून त्या भरोशान आमी येना जाल्यार सुमी येता मुगाचे न्हू आमकां त्या रितीन ताका आमी घेवंक शकना देखून त्याच संदर्भात देखून एफिशियन चॅप्टर 5 25 आणि 27 कितें म्हणटा आपलें एफिशियन चॅप्टर 5 एफेसकारांक बरयल्लें पत्र चॅप्टर 5 एफेशियन चॅप्टर एफेसकारांक बरयल्लें पत्र एक घडी देवाकारांक प्रेज बी टू लॉर्ड जीसस क्रायस्ट एफिशियन चॅप्टर उडलो वय कितें सांगलें त्या प्रकार पळय एफिशियन चॅप्टर 5 25 आणि 27 पळया हांगा आमी क्रिस्तांक नेसल्या म्हणटात न्ही हांगा तें आमी आयकलें न्ही उडलो कितें तें जेजू वय आं न्ही आमी आनी एक रेवल्युशन चॅप्टर 5 वता न्हू 7 पर्यंत आयकलें वय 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 एक मिनट आमी परतून ताका या वय आयकलें तर हांगा मुखार कालें म्हणटा एफिशियन चॅप्टर 5 25 वता 27 एफिशियन एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 5 25 पोतीनो क्रिस्ताक पवित्र सभेचो मोग क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करा क्रिस्तान कोणाचो मोग केलो पवित्र सभेचो म्हळ्यार जेजूक वळखून खंयच्या त्या जेजू ते आयले त्या पवित्र सभेचो मोग केलो देखून पवित्र सभा तिबो मिरी वा दुसरें कितलेंच आयब नासतना पवित्र आनी कथावीन जावच्याक आनी मैमेन पजळशी एक काणीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केलें पळया उतरान आनी उदकान धुवन शुद्ध केलें म्हणटा कोणाक सभेकत देखून आमी एककलीं धुवन नितळ जाता आसतना आमी ताचे बरी तें शुद्ध जावचे खातीर परिवर्तन जाल्यार आमचें मन परिवर्तन जायचें मुखाचें ताचे उपरांत आमी पवित्र स्नान घेवचें नाजाल्यार आमी जायना जाल्यार तो पवित्र आत्मा आमकां अकस्मात आमी पवित्र स्नान घेतल्या उपरांत तरी आमचो तो पवित्र आत्मा आमकां तें येवन आमचें तें परिवर्तन ताणें करीचें त्या जाला जाल्यार आमच्या जिवितांत जावन पूण आमी घेजय क्रिस्ताक घेजय म्हळ्यार तो भवार्थ आनी भरोसो जाय तो परत भरोसो देव आमकां लगट काडूंक सोडी तो भवार्थ आमकां आसा जाल्यार तो भवार्थान आमकां तें नितळ करतलो आनी तें परिवर्तन जायशें करतलो देखून दोन संदर्भ आसात देखून जशें कितें क्रिस्तान उदकान धुवन शुद्ध केलें आनी पवित्र केलें आनी ताणें आपणाकच तिका दिलो म्हणटा आपणाकच ओपन दिलो कशें ओपन दिलो परिशुद्ध जावन ताणें ओपन दिलो म्हणटा न्ही देखून तेंच आमी काल्यार म्हणटा त्या सभेक हें म्हणटा देखून ते सभेचें कितें वसलें म्हळ्यार आमकां हांगा कळटा ते सभा एक जेजूची हें म्हणून आमी परतून गेल्यार तें नेसली हें आसा पळय की रेवल्युशन 19:7-8 रेवल्युशन 19 जावन गेले उगडापण 19 तातून 7 आणि 8 देखून आमी संतोष पावया आमी उल्हास करया आनी ताका स्तुती दिवया कित्याक शेलयेच्या लग्नाचो दीस लागीं पावला शेलयेचो म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचो लग्नाचो दीस लागीं पावला ताची व्हंकल आपणाक नेटोवन तयार जाल्या हांव आपणाक नेटोवन तयार जाल्या गे क्रिस्ताक नेसलां गे तयार कशें जावचें पयलें धुवचें आपणाचें कालें आसा तें स्नान घेवन देता तिका त्या जाला कालें जाता नाजूक सणाची जळजळीत धवे नेसान तिका घालूंक दिल्या क्रिस्ताक नाजूक कोणाक दिल्या नाजूक जळजळीत न्हेसूंक दिल्या म्हणटा कोणाक हांगा कोणाक म्हळ्यार व्हंकल म्हळ्यार कोण तीच सभा जेजू क्रिस्ताची सभा अर्दो आयकलें न्ही तिबो मिरी कांय नासता आमचे इतलें आमी कांय करूं शकना सगळ्या पवित्र सभेक कोणाक क्रिस्ताक खऱ्या रितीन वळखून येयले तांकां मात्र हो संदर्भ मुखाचो नातर आमी कांय जाता त्या व्हंकल जायना ताका सेवा करतले जायते जाय सेवाक जावन येता हांव खंयचें बरें व्हंकल जावन रावचें की ताची भुरगीं जावन रावचें की देवाची ना जेजूची व्हंकल जावन रावचें की
तुमचे ऐक्य म्हणटात न्ही तुमचे इन्सोण देखून ती नेसण म्हळ्यार देवाच्या लोकांच्यो शेगुणी करण्यो घाल्या तेंच शेगुणी करण्यो उरलें तें पयस आमच्या मुखार घाल शेगुणी करण्यो घाल्या आमची देवाच्या लोकांची तेंच वळखून घेवचें आनी पयस स्नान घेवचें मागीर तो पळयतात म्हाका काम करता आमकां बरसो सोडसो हांव जनवायन भरता मागीर हांव पळयता समजून मागीर हांव घेता ना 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 समजून आमी सांगता जेजू येवन वता मागीर तूं ते 5 देडयो भायर रावले न्ही आसा तेल कितलें तितलेंच इल्लेशें भितर वचून ताचें सगळें आनंद घेवची ते हें संतोश ह्या कितें तो येना तेल आमचें थंय पावना ते पळयतात पावना देखून तो आमी तो बुडोवन आमकां समर्पण दिल्यार तो जेजू क्रिस्त आमकां ते तेल भरतलो ते पळयतात भरतलो ते जाल्यार आमकां आनकी वर्स तरेन गेले आनकी मस्त आसा मोगाचें न्हू देखून शिकवणी करणे पळय आमी कित्याक म्हळ्यार ते सेवकांनी आमी इल्ले चेंजीस पळया कितें आसा गे म्हणून 8 मिसर जालें गे जालें आनकी मुखार आसल्यार आनकी मस्त आसा मोगाचें न्हू तें देव पळयतात तुमकां कळीत करून दी ते पुरो समोक काले उल्हास आनंद मस्त आसा पूण ताणें उगडीत करी जाय देखून ती ताची कृपा आसा न्ही आमी सोडी जाय लूक उडून वचले न्ही आमी लुका विशयांत लुकाच्या शुभार्थमानांत कशें वचलें 7 ताचे पयलें पळय इल्लेशें पयलें पळयतना तें आमकां संपूर्णता मेळटा खंय तें लूक चॅप्टर 7 27 आनी 28 कोणाच्या विशयांत म्हळ्यार सुजानीक जुवांच्या विशयांत जेजू उलयता पळय हाचे विशयांतच तें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा पळय तुज्या फुडल्यान हांव म्हज्या दुताक धाडटां कोणाक फुडल्यान धाडटा मुखार धाडटा पयलें धाडटा तुज्या येणे आसो तो तुजी वाट तयार करतलो तो कालें करता फुडल्यान येवन केवळ वाट तयार करता ताचे उपरांत जेजू आयलो मेलो आनी जिवंत उठलो ताचे उपरांतलें पळया हांव तुमकां सांगता मनुश्य सैमांत जल्मल्ल्या मदें जुवांव प्रास व्हरतो दुसरो ना कशें आनी एक कडेन म्हणटा न्ही की स्त्रियांत जल्मल्ल्या मदें जुवांवचे तितलो व्हरतो दुसरो ना जुवांव तितलो वर्सो म्हळ्यार मनशा सैमानच ते आमी एलिझाबेथ म्हणल्यार स्त्रियां भितर तुजो देव म्हणटा कोणाक मरयेक ते स्त्रियान मातर पूण हर एका मनशांक घेतल्यार जुवांव तितलो व्हरतो कोणी ना बायल मनशान ते दादलो मनशान ते हर एकल्या मनशा प्रकार जेजू म्हणटा हें खाली एलिझाबेथ म्हणटा हांगा जेजूच म्हणटा जुवांव व्हरतो मनशा सैमान दुसरो ना म्हणटा तर ताचे निवडता पूण ताचे वस्त निवडता काय म्हणया तरी पूण देवाच्या राजांत सगळ्यां प्रास ल्हान म्हणून लेखतलो ताच्या प्रास व्हरतो म्हण येत देवाच्या राजांत ल्हान म्हूण लेखतो म्हणून काले एक बरें हें न्ही गे देवाची भुरगीं वो पळय केली सेवक जावन आयला जेजू आनी पयलें आयला मनशां तो व्हरतो पूण जर तर हांवें पयस स्नान काणून जेजूक नेतला तर आमी नेसल्ल्यान आमी काले बावरतांत देवाची भुरगीं तर भुरगीं व्हरतकीर सेवा करता आमी भुरगीं जाल्या सर तें आमी आमचें तें असलें कोट्यां पोणसोड पयस स्नान घेतलें तर आमी देवाचीं भुरगीं जाता जेजूक नेसल्या तर आमी देवाचीं भुरगीं म्हणटा देवाचें तीं भुरगीं जाल्यार मात्र त्या जुवांव प्रास आमी व्हरतें जाता हें पळया इल्लेशें कन्फ्युजन आसा सामा बसा देवा तें वैगी पळया मोगाचें देखून कालें म्हणटा जायतें आसा मोगाचें तें ताणें वळखीचें देखून केदळ पर्यंत पवित्र आमकां कळीत करना त्या दाळ आमी एक समजूंक शकना देखून ताचे उपरांत तें म्हणटा न्ही सगळ्या लोकांन शिकून आमी स्टार्टींग केलें देखून मोगाचें न्हू आमी बवार्थ मारिफात मात्र जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत देवाचीं भुरगीं बवार्थ जाय जें आमकां तो बवार्थ स्विकार केला म्हणून आमी तें पयस स्नान घेतलें तेल्या तो आमी ताका नेसतांव त्या जाल्यार मात्र संपूर्ण जाता मोगाचें न्हू कित्याक कळना हें आमी जायतीं वर्सां त्याच उतरां नासल्यान सुम्याक इतलें एक दया म्हजे वय दाखयली देवा खर मोगाचें म्हटल्यार हांव पुरो वगडायत आसलो इतलें बाग देवाचें भुरगीं पयस स्नान घेतला म्हणजे तें असलें काडी जें म्हणल्यार म्हाका मन आसा तो पळयतात मग काडत आसा काडटलो आनी जायत्यांक ताचें तें हाडटलो कित्याक ती खरी उतरां दोगांक तेगांक ह्या एकल्याक हाडल्यार पुरो ताचे वरी म्हजी कांय बक्षाली एकच बचाव केल्यार पुरो म्हाका देखून हजारांनी लोकांनी हें पळय जाय म्हणून खुशी ना थोड्या जाणांनी विंचून काडल्या आनी मात्र पळयल्यार पुरो तातूंत थोड्यांक कशें त्या हाच्या वेळार न्ही सुजाकेच्या पयलें तो एकलो न्याय करताच्या हातूंत बरयलां न्ही विंचलें कशें कितल्या लाखांनी जावन सोदून काले 600 जण मात्र विंचून काडले एक वेळार देव ते कळीत करता देखून हो बवार्थ कसो म्हणून थोड्या घडयांनी पळय कित्याक वेळ विल्लोसोच उरला तें उडोवन आमी आयकलें बवार्थ दिसना म्हणून तशें त्या प्रकार आमी एक इल्लेशें आयकुया 1 कोरिंथियन आतां हांगा आमी फुल्ल जेजूक नेसल्या विशयांत आमी हांगा संपूर्ण जालें पूण गुर्तू ना देव येवच्या हप्त्यान कालें खुशी व्हरता गे म्हणून
देवाच्या कुशा प्रकारान ताका समर्पण दिता म्हाका पयलें सांगूंक गोत्तो ना देवान कांय सांगूंक ना इतर मी कळीत करून आतल्या म्हाका कळीत केलें देखून सांगलें हांव येवन चेपत्यांत आसा म्हणून आणकी गुंडाळ्याक गेलो की ना देवान संपूर्ण केल्या म्हणून बोगाना कित्याक संपूर्णताय त्या पळयतात मागीर मुखांतर आमचें तें वळटा आसतना मात्र ती संपूर्ण काय देखून हर एकल्याक जेजूच्या हातान समर्पण दिता जे कोण आयकतात ताका हर एकल्याक सोम्या तुजें काम करून दी सोम्या तें आशिर्वाद हर एकल्याचेर घाल सोम्या म्हजे समेत वय सोम्या हांव आणकी खोटो रावन जियेनासतना बरें सालीन चलोंक खरीं उतरां खरें बोगणां आनी खरीं चिंतना बघून त्या पळयतात मुखांतर मात्र चलून सोम्या म्हजी चिंतना सोम्या खाण घालता त्या कितें मरण हांवें त्या पळयतात पयसताना घेतला तातूंतच म्हणजे नाश कर सोम्या म्हजो म्हणलो आनी तो निसरलो तो जेजो म्हणजे ते मुखांतर काम करूं म्हणून मागता बाब जेजू क्रिस्ताच्या वर्तान बापा तुज्या लागीं मागता पळयतात म्हणजे सक्तेन आमेन देखून हांगा पळया ते कित्याक म्हळ्यार ते पयलें तें मागणें केलें हें तें सोम्या तें घालचे खातीर देखून पळया फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 2 वर्स चॅप्टर 2 कोरिंथकरांक बरयल्लें पळय खंय चॅप्टर 2 वर्स 4 and 5 तुमचे बसत हांव कोरिंथकरांक बरयल्लें पयलें पत्र चॅप्टर 2 ओके 2 अंत 4 आणि 5 4 आणि 5 म्हज्याच उतरांनी हांवें परगट केलो संदेश मनशा वय करतल्या मनशाच्या जणवयाच्या उतरांसून हांव उलयलां आतां म्हाका गुर्तू जातलें ते पळय जणवयाच्या उतरांसून न्हय मोगाचें न्हू मनशांक वय करता म्हणा मनशाक मानवाचें म्हणल्यार उतरांनी आमकां तुमी कालेंय केल्यार बगार पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन दाखोवन दिवस वरांचो पवित्र आत्म्यान सक्तीन दाखोवन दिवचो कित्याक आमच्या भावार्थाची बुन्याद मनशाच्या जणवयाचेर न्हय बगार बगार न्हय बगार देवाच्या सक्तीचेर पडा जाय म्हणून हांवें लेखलें देवाच्या सक्तीचेर पडा जाय म्हणून हांवें लेखलें म्हणटा देखून ते म्हणटा देखून आणकी पावल आणकी मुखार आनी फाटीं बरें म्हणटा देखून तुमी तें सगळें वचलें बरें पूण हेंच ते जाणवायचेर कित्याक म्हळ्यार इब्रू 12:2 पळया इब्रू एब्रावांक बरयल्लें पत्र अध्याय 12:2 इब्रू 12:2 पळया 12:2 तशी निशीन वाचल्यार बरें आसा पूण वेळ ना आमचे दोळे सदांच जेजू चेर आमी कसोवया जेजूचेर कसोवया कित्याक पळया तसो आमचो बोवार्थ तसो अरम आतां बोवार्थ खंय जावन येता जेजू क्रिस्त जावन येता बोवार्थ तसो अरम कित्याक बोवार्थ कितें जावन आसा पळय हांगा कळटा आतां आमचो बोवार्थ तसो अरंभ आनी शेवट म्हळ्यार गुरी लास्ट गुरी म्हळ्यार पोंड न्ही काल्यां म्हणटात तें आमचें ध्येय लास्ट आनी काल्यां आसा बरो उतार दुसरें आसूं बरो पूण समजल्ल्या प्रकार सोमी केल्ले प्रकार आपणाक लाभूंक आसलेल्या आनंदा खातीर लज म्हूण लेखी नासतना खुर्साचें मरण मरूंक तो तयार जालो तर हांवें कालें गरजेचें हांवें त्या मरणान भागीदार जायचें देखून खुर्साचें मरण जालो आनी आतां तो देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसला म्हाकाय तेंच भगीदार पोणपण आसतालें उजव्याक बसचें तांणी विचारलें न्ही तुमकां कळीत ना म्हणटा जे कोणाक उजव्याक दाव्याक म्हणून आमकां बसूंक आसा कोण ना देखून देवन तें तयार करून जालो ती आशा न्ही म्हाका खाली सरकार गेल्लेंच व्हरता म्हणटा पूण ताची भुरगीं जावन दिवचें जाल्यार पळय एका रायाच्या रावळ्यारांत रावळे राख्याचेंच भाग आसा जाल्यार तसो भुरगो जावन दिवचो जाल्यार ताका दत्तूक आनी जाल्यार आणकी इतलें व्हरतें न्ही कांय आयसाचें पूण आसा गी कांय ना तो कालें आसा ताचें पुरो दुखात जेवण काण सोडू तो आनंद उठलें कालें ताचें भोगचें आसा तें आंत न्हू विलास जिवन म्हणटा तो विलास जिवन सर्गीचो मोजन संवसार नाका संवसारांत कितलें आमकां निंदा करतात कितलें आमकां कश्ट दितात कितलें आमकां दूख येता स्वर्गार तितलोच आनंद मेळटा म्हणटा देवाच्या उतार न्ही तेच फुडें आणकी मुखार आसा मोगाचें मस्त आसा न्ही इब्रू जालें रोमन्स 8:24-25 रोमन्स 8 रोमांकारांक बरयल्लें पत्र रोमन्स 8 8 24-25 दरेकल्यांचे दोळे देव उक्ते करून देवाक मात्र ते साथ दितो कठोर केला तर ताची खुशी येयला ती दांपण घाला जाल्यार कांय करूं येना म्हजें ती उतरां म्हाकाच आयकनातलीं आयकतना म्हाकाच परतून आयकल्यार कालेंगे बघता कशें जालां सोम्या साथ दी म्हणून वय मोगाचें न्ही हें काले पळयतात म्या मुखांतर मात साथ दी म्हणजे जाणवायच्या उतरां मुखांतर न्ही ताची खरी ताच्या आजारपणांत येवंक खुशी येयल्यान मात देखून कित्याक रोमन्स चॅप्टर 8:24 कित्याक ह्या बरोवशे उदेशी आमकां तारण मेळना ह्या बरोवशे दे खंयचे बरोवशे दे वडोवता सांगलें न्ही बरोवशे आमकां तारण मेळना जर आमी बरोवस्तांव ते आमच्या दोळ्या मुखार आसता बरोवस्ता पळय दोळ्या मुखार आसा आतां विजय दोळ्या मुखार आसा दिसता तर तसलो बरोवसो न्ही जेजू आसा म्हणून आतां आमी ते बरोवसेचे जेजू दिसना तशें पूण विजय आसा म्हूण कित्याक ताका पळयलें हांवें काल आसा सकाळीं उलयला देखून तो बरोवसो न्ही ताका बरोवसो म्हणना खालें पळय तूं बरोवस्ता जेजू आतां दिसना तो आसा तो करतलो पयस ना तें करतलो म्हणून तो बरोवस्ताय जाल्यार तो करता तो जावन आसा बरोवसो न्हय कित्याक दोळ्यांक दिसतलें वस्तूचेर कोणा वस्तूंचेर कोणूय भरोसो दवरिना तो भरोसो दवरिना ताका भरोसो म्हणनात देखून तो भरोसो न्हय म्हणटा देखून पूण दोळ्यांक दिसनातले वस्तूंचो
आम वस्तूंचो आमी भरवोसो दवरून आसाव जाल्यार आमी सोंसणीकायेन तिची वाट पळोवन आसाव म्हणून जालें. म्हळ्यार जेजू येता, आमकां व्हरता, ताच्या जिवन म्हणून आमकां भागीदार करता म्हणून आमी काल्यां आमकां काल्यां म्हणलें तें आमकां सोंसणीकाय जाय. तसो पळयत आमकां ती सोंसणीकाय दिता मोगाचें न्हू. आणकी जायती उतरां पूण हांगा एक लास्ट एक आयकुया 11 रोमन्स चॅप्टर 15 and 3 15 and 13 सॉरी 15 and 13 तो देव तो खरो देव तो वेंचून काडला आमकां देखून ताच्या हातांतूच आमकां समर्पण दिया. तो कितें कशी व्हरता तें कळोवंक देखून ये 15 and देवा नाल्यार आनी एक उतार उलोवन जालें म्हाजे लागीं पळय तें आतां मुखार हांव हें करतलो देवान सांगले प्रकार. तर देव भरवशेचें मूळ कोण भरवशेचें मूळ कोण देव. तुमी ताचेर दवरले भवर्त उदेशी तुमकां पुर्त्या संतोशान आनी समाधानान भरूं. जालें देवाचेर भरवशाचें मूळ कोण देव. ताचेर दवरल्या भवर्त उदेशी भरवसो आनी भवार्थ पळय देवाचो भरवसो मूळ तो ताचेर भवार्थ दवरी जाय आमी. तो भवार्थ ताचेर दवरल्यार मात्र आनी जेजू क्रिस्त आमी म्हणून तो उसारूंक जाय जाल्यार उदेशी तुमकां पुर्त्या संतोश कळ्ळें. तो काडूंक जायनासलो देव म्हणटा न्ही तो संतोश कोणी काडूंक जायना ती शांती कोणी काडना तो संतोश आनी समाधानान भर समाधान म्हळ्यार न्ही शांती समाधान तो भरता. अशें पवित्रत्वाचे सक्तेन तुमचो भरवसो भरपूर वाडो आमचें तें वाडोवंक जायना. तो उतरांद्वारे तो पवित्र आत्म्याद्वारे मात्र तो भरता. पवित्र आत्मा घे जाल्यार तें पयसनान मोगाचें नातल्यार पवित्र आत्मा आयल्या उपरांत तें पयसनान. देखून आमकां ताका समर्पण दिया. हांवें सांगिल्लें नंबर दिता कोणायकी जर तर पयसनान घेवंक जाय या कितें डावट आसा कितें सांगूंक जाय तें तुमी विचारयेत. परतून हांव म्हज्या त्या हातून तुमी त्या हातून गेल्यार तातूंत तें आमी घालता डिस्क्रिप्शन तातूंत हांव म्हजे मोबायल नंबर घालता कित्याक देवान तें दाखोवन दिलें. आतां सांग म्हणून या दाखोवन दी देखून हांव सांगता म्हाकाय फोन करयेत नाता तुमकां फास्टाक जाल्यार ताकाय फोन करयेत. ताचे नंबर जाय जाल्यार तुमकां मुखल्यार कोणाक जाय तांणी पयलीं विचारा तांकां दिता म्हणजे म्हाका फोन करनातलो मेसेज करा. कोणाचें नांव या कोणाय सांगलां म्हणून आमी सांगचें ना. भाव्या भयणीन विचारलां म्हणून सांगूंक पुरो देवान खुशी येयल्या तर ते आमचेच खुशी प्रकार कांयच सांगूंक वचना. ताका आमी समर्पण दिलां. ताच्या सांगात तुमकांय सगळ्यांक पळयतल्यांक समर्पण दिता. तर म्हजे नंबर जावन आसा 8050468864 8050468864 हाचेर घालता आसतना इडन ट्रेडर्स म्हणून येतालें. तुमचें हें केल्यार ना विजय पिंटो म्हणून येतालें म्हजें नांव येवंक पुरो या इडन ट्रेडर्स म्हणून येवंक पुरो. देखून कन्फ्युजन जायनाकात. तुमकां कितें आसा मेसेजीन वॉट्सॅपान ती तुमकां करयेत या तुमच्या उतरांनी करयेत. हें केवल तुमकां हें कळच्या खातीर मात्र खंयच्या रितीन खंयचेय दुसऱ्या खंयच्याय उद्देशा खातीर न्हय कोणाक डावन करचे खातीर आमचें तें हेज म्हणल्यार ह्या खातीर न्हय. देवान तुमकां कळीत केलां तुमकां तें वाट कळना आमकांय जायते पटी तशेंच भोगलें तें साक्ष मुखल्या दिसांनी देव म्हाका कळीत करता आसतना केदाळा म्हणून तें कळीत करून कशें व्हरता आसतना तें कळीत करतलो. पूण हे नंबर तुमी हें कर तुमी मेसेज करा जाल्यार तुमकां फाटीं मेसेज करता. जर तर तुमचे कॉल आयला खंयच्या रितीन आन्सर करूना जाल्यार एकाले बिजी आसल्यार देव एकालें काम आसल्यार जावन आसूं पुरो दुसरे फावटी कॉल करा नाजाल्यार मेसेज घाला. कंडिशन मेसेज पळयतना कळटा कित्याक जायते आमी काम करता त्या हातूनय फोन येता तशें तें म्हणून ह्या कोणाचें म्हणून तें नेग्लेक्ट केलां तर करूंक पुरो जावंक नासूंक पुरो तसलें कार्य देवसार करूंक अपेक्षिता. कित्याक हांव एक फावटी फोन केलें आनी करूं ना म्हणल्यार हट्टान बसनाकात मोगाचें बुक्षिया या मुखांतर देवाचें कार्य कितें आसा आमी समर्पण दिवन या देखून नंबर तें डिस्क्रिप्शन तें घालता. देखून तुमी पळया तुमकां खुशी आसा जाल्यार पयसनान घेवंक आसा तर देवान खुशी येयल्या तर ते देव तयार करून दिता. पयल्या मागा स्वप्नांत उलयतलो या तुमकां दर्शनां दिवंक पुरो देवाची कशा प्रकार देव व्हरता रितीन काम करनासा क्लेस कालवो कित्याक संवसार सगळो तो अधिकारी देवसार काम करनासा ताची कार्य करूंक त्या आमकां एक व्हरतें भाग दिलां ताची महिमा परगट करूंक कितें अशें विंसून काडल्या म्हूण गोतना ताचे कुशे प्रकार विंसून काडलां. ताका असो महिमा जण चड जायचें म्हूण ना. कोणाक सांगता आसतना ते स्विकार करनात तांचें दांपण आसूंक पुरो मोगाचें न्हू. तांचे खातीर मागया एकामेका आमच्या कुटुंबा खातीर आमच्या कुटुंबादाराच्या सैद्या खातीर आमच्या इश्टां खातीर आमी खंयता वयल्या त्या सभां खातीर आमकां कोणें तें पयलीं आमकां तें देवाचें उतर तें उत्तेजन दिलें तांचे खातीर मागया. आनी कोणें आमच्या आमी इल्लेशें कालें घेता तांचे खातीर मागया. आनी आमच्या तावन कोण कितें घेता तांचे खातीर मागया. आनी कोणाक देवान विसरून काडला आमच्या हातान घालता खरी उतरां तो देव पळयतात मग घालून म्हणून त्या पळयतात म्हाजेच वयर आमचें संपूर्ण भरोसो केलें तोच आमचें तें काम करून दी. आमची जाणवायची उतरां नाकात
आनी कोणाय ते येतासतना तें सांगे हांवें सांगें म्हूण कांय गरज ना तो पळयतो मग उलयता म्हणलें तें तुमकां खात्री आसूं दी देव काम करता तो वावरता आनी बरोसो ताचेर दवर संपूर्ण ताका समर्पण दिया तोच पळयतो आमकां समेस्त तांकां सलो दवरून दी ताकाच आमी समर्पण दिया तोच ताच्या मोगान बरोवन ताच्या कृपेन देव बाब खुशी वेल्ल्या प्रकार जेजू क्रिस्ताच्या वाटेन चलूंक तो फोव करून दी मागीर प्रेज बी टू लॉर्ड जिजस क्रायस्ट जेजू क्रिस्ताक जावं खरी महिमा बापाक जावं खरी महिमा पळयतात आत्म्याच्या सत्यान आमेन